असो व्यक्ती जो आयज आमच्या असेंब्लीन आसा, विजयबाब सरदेसाय, तो आयज आमच्या मध्ये आसा. तशेंच आयज एक मोठी आस आमी कालूच सरा कडेन आमची सगळे जण पळयतात, जे एडवोकेट जावन आसा आनी तेजेर सगळ्यांची नजरो आसा, कित्याक टेक्निकल हितून सगळ्याक तो आमकां फुडें आसतलो आदाराक आनी आमकां गोमकारांकूय आसतलो. तशेंच आमच्या मदीं आसा गोवा फॉरवर्डाचे दुर्गादास ताई कामत. तशेंच जे आमी त्रासान पडले, थंय आमकां खंय तरी उल्याक आमच्या धांवान येयले आनी आमची जी केस आसा ती हँडल करताना आमकां एक आदार केल्लो आसा. तशेंच पिळवे सर, एडवोकेट पिळवे सर, तशेंच राजेंद्र घाटे सर, जो आयज तुमी पळयता आसतले गोंया खातीर प्रत्येक कडेन आपलो आवाज दाखयता. आनी तेका घाटे सर म्हटल्यार हांगा घाटे सर उबो आसा, पूण तेज्या फाटल्यान जी NGOs आसा, ही सिवील सोसायटी आसा, जेजेर राजकारण्या बरोबरूच जर पळयलें जाल्यार आमी ही सिवील सोसायटी आयज खंय तरी उबे रावन आनी गोंय राखतली ही आमी आस धरून आसा. आनी तो प्रत्येक कडेन आपोवन नाल्यार ना आपोव, पूण प्रत्येकच्यान ज्या जाग्यार अत्याचार जाता त्या जाग्यार तो उबो आसता. देव बरें करूं सर, घाटे सर तुमकां येयले. आनी तशेंच आमचे प्रिय गांवचे रामकृष्ण जल्मी सर, ते आमच्या मध्ये आयज उपस्थित आहात, तांकां हांव विचार करता. आनी आयच्या दिसाची मिटींग सुरवात करता आसतना हांव पयले सुवातेर आपयता एक आवाज मोठो, जेणे सुरवातूच बरी जावंक जाय, तो राजन घाटे सर. आदरणीय व्यासपीठ, रमाकांत भाई, आल्लू सर, विजयबाब, दुर्गादास आणि सगळे इतर प्रिव्हियस आहे आणि इतर सगळे जाण आयज तुम्ही सगळे हांगा जमा जाल्ले आसा. इतले वत पडून सुद्धा गरमी आसून सुद्धा रावा, हे खरोखरच तुमची ताकद दाखयता. फुडलो विजय हो आमचो आसतलो, इंडिया अलायन्साचो आसतलो, ओमकारांचो आसतलो. जे हे सरकार फटिंगपण करणारा सरकार प्रत्येक फाटी आमकां आश्वासनां दिता आणि फटिंगपणा करता, म्हणून ह्या सरकाराक म्हणटा ते घरा धाडपाचे आसा. आणि खास करून ह्या MP जो निधन आसा त्या खातीर ही आमची पहिली सुवात जावन आसा. आमी जिखपाक जाय आणि तुम्ही सगळे जाण नॉर्थ गोवाच्या कॅन्डिडेट भाई खेळपाक वांगडा आसतले. आयज तुमचा प्रश्न बायपासाचो, आयज कितलेशे धंदे तुमचे थंय उबे आसा, घरां उबी आसा, घर उबी आसा, देवळां उबी आसा. असे असताना तुम्ही रंगारे घालून सोदता काय कितें आमचे? हो भोंकराचे रंगारे न्ही, हो गोंयकारपणाचे रंगारे जावन आसा. ह्या खातीर उठपाक जाय आमी सगळ्यांनी. म्हाका दिसता इतलेंच की मोदी सांगता मैं फकीर हूं, मैं झोला लेके जाऊंगा. झोला में क्या क्या है किसको पता है, वो SC ने दिखाया है. सुप्रीम कोर्टात दाखयले जे इलेक्ट्रॉन बोर्ड जे आसा तिचेर कितले आनी कितली फटिंगपणा केल्या, त्याच्या वडिलांचे स्कॅम करणारा मनीस म्हणटा तो मोदी जावन आसा. आज तुम्ही सगळी बायलां बसलेली आहा. जो मनीस आपल्या स्वतःच्या बायलेक मानिना, जो मनीस आपल्या स्वतःच्या बायलेक मानिना, तो कित्याक दुसऱ्याच्या बायलाक मानतलो, तो कित्याक आमच्या भारत माताक मानतलो, हो विचार करपाची गरज जावन आसा. अंधभक्तासारखे परत तिसरे फाटी वोट करपाचे ना, कारण आमकां एकच दिसता, आमकां दिसता उज्वल भविष्याचे इंडिया अलायन्साचे आणि काँग्रेस पार्टीचे. आणि आयज सगळे इंडिया अलायन्स एकठांय जाल्या, पण एकूच भाड्याचो बैल म्हणटा तो जावना. तेका दिसता आता उलयतलो बाई जाणटो जाला. हय, बाई जाणटो जाला. शिव जरी तर जाणटो जालो तर जंगलातलो राजा कोण असता? शिव असता. आणि बाई आमचो नॉर्थ गोवाचो शिव जावन आसा. आणि हो ही डरकाळी गाजेतलो पार्लमेंटान. आणि तेका आपयला माधवी आवयन आपयला. आणि माधवी आवय तेका व्हरतली. आणि तुमचो आणि आमचो आवाज ही डरकाळी म्हणटा ती सिंहाची डरकाळी म्हणटा ती पार्लमेंटात दाखयतली. हो गोंयचो आवाज जावन आसा, हो भारत देशाचो आवाज जावन आसा. हे हांव तुका सगळ्यांक सांगता. जे भाड्याचे बैल आहा त्यांचेर विश्वास दवरू नाका, कारण ती BJPची बी टीम जावन आसा. जाल्यार गोवा फॉरवर्ड सारखी रिजनल पार्टी कित्याक आमकां सपोर्ट करतली हल्ली, हो विचार करपा सारखी गरज आसा. आप, शिवसेना, TMC
कित्या खातीर सपोर्ट करता कारण आमी सगळे एक जावन आसा त्या खातीर सगळ्या गोंयकारांनी एक जावन एक वटान आणि एक मतान म्हणटा ते वोट करपाक जाय इंडिया अलायन्साक काँग्रेस पार्टीक इतले करून सांगून हांव माझे भाशण सोंपयता जय हिंद जय गोवा जय भोमा देव बरें करूं घाटे सर आता तुमच्या समोर येता टीव्ही सर दोन सगळ्यांक नमस्कार देवाक नमन करून एक खासदार आम्ही कित्याक वेचून काडटा कारण आमचे जे प्रश्न आसा ताका आवाज ताणे थंय विधानसभेन जावं लोकसभेन राज्यसभेन दिवपा जाय म्हणून वेचून काडटा आतापर्यंत तर तुमचो खंयचो प्रश्न फाटल्या खासदारान जो 25 वर्सां खासदार म्हणून हांगा काम करता तो काढला तो तुम्ही म्हाका सांगचो खंयचो तरी एक तुमकां याद जाता तुमचोच प्रश्न जो रस्त्याचो आसा ताच्या बाबतींत ताणें कितें तरी केलें तुमकां याद जाता फाटल्या वर्सा आमचे फोंडेचे पोस्टमॅन म्हाजे कडेन आयले की तांकां कामा वयल्यान काडले म्हणून आणि त्याच्या जाग्यार दुसरे पोस्टमॅन घेतले सगळे महाराष्ट्रातले पोस्टमॅन आशिल्ले आणि जेन्ना आमी इन्क्वायरी केली तेन्ना आमकां कळ्ळें की गोवा आणि महाराष्ट्रा सर्कल एक आसा म्हणून पोस्ट ऑफिसान जशें आमचे मोबायलाचे नेटवर्क पळय कशें आसा महाराष्ट्र आनी गोंयान एकूच आसा म्हणून आमकां मराठीन सगळें आयकपाक येता तशेंच पोस्टाचे बीन सर्कल गोवा आणि महाराष्ट्र एक आसा म्हणून महाराष्ट्रान जे मनीस ती एग्जाम दिता पोस्टाची ते सिलेक्ट जाता ते गोंयान धाडटा आणि आता तुम्ही फोंड्या वचून पळयत जाल्यार फोंड्या सगळे पोस्टमॅन महाराष्ट्रातले आसा आमचे गोंयकार जे पोस्टमॅन आशिल्ले तांकां काडले हो प्रश्न घेवन आमी आमच्या खासदारा कडेन श्रीपाद भाऊ कडेन गेले कितें मेळ्ळें आमकां कांयच मेळूना तुमकां खरें सांगता आमकां कांयच मेळूना ते सरकारान आसा बीजेपीचे तांचे सरकार गोंयान गोंयकारांकूच नोकऱ्यो मेळपा जाय म्हणून तांणी थंय प्रश्न मांडपा जाय आशिल्लो म्हणूकूच ना एक उत्तर काढले ना अरे पोस्ट ऑफिसाचो तो मेन ऑफिस आसा पोस्ट ऑफिस ज्याच्या अंडर मिनिस्ट्री येता तो तुमचोच मनीस थंय बसला इतलो जर सादो एक प्रश्न गोंयकाराच्या पोटाचो प्रश्न जर तुमकां सोडोवपाक जायना जाल्यार कितें मिरयता तुमी 25 वर्सां खासदार रावले म्हणून हांव बांदोडेचो मडकय मतदारसंघातलो एक वर्स भाऊ श्रीपाद भाऊ थंय जिखून आयले 1994 आमी तेन्ना आमकां मतां बितां ना पूण आमी रावल्ले की भाऊ तुमी आशिल्ले तेन्ना तेंचे बरोबर युती आशिल्ली तेन्ना बीजेपीची आनी एमजीपीची युती आशिल्ली आनी त्या वर्सा भाऊ थंय जिखून आयले तेन्ना मोबायल बिबायल कोणा कडेन कांय ना गांवांत 1-2-3 लँडलायन आशिल्ले आमकां कळ्ळें की भाऊ येवपाचे म्हणून आमी मारण मिराण घेवन थंय बस स्टँडा कडेन सामके रावल्या भाऊ येतलो 1 वर जाले 2 वर जाले भाऊ येना इतल्यान कोण तरी मोटरसायकल घेवन आयलो आनी म्हणपा लागलो की भाऊ येना भाऊ त्या हेडच्यान दुर्भाटच्यान गेलो म्हणून वचपाक आमी मारण मिराण काडले आनी आमी वचपाक तयारी इतल्यान एक जीप आयली आनी तितून पळयत जाल्यार भाऊ आसा आमी बेगीन मारण लायले आनी मारण पेटयले भाऊक हात बीन दिलो हार बीन घातले आनी भाऊ त्या सायडीच्यान महालक्ष्मीच्यान मुडकय सायडीच्यान गेलो आनी गेलो तो गेलो तेजे उपरांत तो 5 वर्सां त्या मतदारसंघान म्हणटा तो आयलो ना 5 वर्सांनी मागीर आयलो मागीर ताका कितें करपाचें तें आमी दाखयलें हेच जाता आमी न्ही नाका आशिल्ले मनीस निवडून हाडटा आमी विचार करपा जाय की आमी जो मनीस निवडून हाडटा तो कित्याक निवडून हाडटा कारण आमचे प्रश्न तेणे वचून थंय राज्यसभेन जावं लोकसभेन मांडपा जाय आनी त्या खातीर तुम्ही असो मनीस ह्या फावटी निवडून हाडा जो तुमचे आयकतलो जो तुमचे प्रश्न घेवन मुखार वतलो आणि जो तुमचे प्रश्न सोडयतलो आणि आज आम्ही सगळ्यांनी मिळून कलाप भाऊ एक तुमचे कडेन बरो पर्याय म्हणून दिला तो पर्याय तुम्ही निवडा कारण तुमचो जर प्रश्न सोडयतलो जाल्यार एक बरो पर्याय तुमचे कडेन आसा तो पर्याय तुम्ही निवडपाची ह्या फावटी गरज आसा देव बरें करूं थँक्यू सर आता आमच्या मध्ये आताच येयल्ले आसा मायनॉरिटीचे लिडर
मुस्तफा बेग. आता तुमच्या समोर येतलो जल्मी सर, तो आमच्याच प्युअर गावचा आसा. नमस्कार. माचेर बशिल्ले सगळे मान्यवर आणि खास करून आमचे ह्या उत्तर गोंयचे कॅन्डिडेट रमणकांत भाई कलप. हांव गेली कितलीशीं वर्सां हो आमचो भोमचो विशय चालू आसा. त्या खातीर खास करून आमी गोमकारांनी आमच्या खासदाराक, गांवकारी खासदाराक आमी आपयला की आमच्या घरांनी आयकचे म्हणून. तर गेली कितलीशीं वर्सां हो विशय टाळत आसात आनी तेजें सोल्युशन येना. हांगासर काही लोकांची घरां, थोड्यांची दुकानां आनी बाकीचे सगळे देवळां वेळा वचपाचीं आसात. ताका लागून हे सगळे भोंवकार झगडटात. आनी आमकां खबर आसा की हांगासर 2011 जो रोड काँग्रेस सरकार आसतना जो डायवर्शन दिवन न्यू वयल्यान दाखयल्लो आसा आनी प्लॅनाचेर अप्रूव जाल्लो आसा की तो रोड करपाक जाय आशिल्लो, ते सोडून ह्या घरांचेर बुलडोजर घालून हो आमचो स्थानीक आमदार आनी हे गव्हर्मेंट करपाक सोदता. ताका लागून आमी गेली इतलेशो झगडटात. भावानो, हो जो पयलो तुमचो विशय आसात, त्याच बरोबर आमचो भाई कलप हो भरपूर नॉलेजेबल आनी जाका भरपूर वास्ट एक्सपिरियन्स आसा अशा प्रकारचो कॅन्डिडेट इंडिया अलायन्सान हो आमी दिल्लो, आमकां गोंया खातीर, नॉर्थ गोवा खातीर दिल्लो आसा. तर म्हाजी एक विनवणी आसा की आमचे सामान्य लोकांचे प्रश्न कितें आसतात, तर घराचो, जमनीचो किंवा खंयच्यो बाकी वेगवेगळ्यो आमकां सहाय्य मेळचें, म्हणजे मदत मेळची म्हणून. हे भाईचें मोठें काम हें हांव तुमकां सांगपाक सोदतां. जो टेनन्सी आनी मुणकार एक्ट जो गोंयांत आयलो, तशेंच त्याची आनी भाईल त्याचें घर, हो जो कायदो करपाक मेजर रोल आशिल्लो तो भाई कलपाचो आशिल्लो. म्हणून 2014 पर्यंत ह्या कायद्याक कोणेच हात लायलो ना. कारण हो कायदो जो आशिल्लो टेनन्सी आनी मुणकार एक्ट जो कॉन्स्टिट्युशनल रायट जाल्लो आनी तो कायदो ह्या BJP गव्हर्मेंटान 2014 हो चेंज केलो. हो कायदो इतलो बरो कायदो जे तुमकां खंयचीच कोर्ट कचेरी ना, तुमच्या घरा बसल्या तुमच्या जमनीचे आनी घराची सनद दिवपाचो कायदो भाईन हाडलेलो. ताका लागून भाई आमचे विशयी कितलो सिन्सियर आसा हें आमकां कळटा. तो कायदो 2014 मनोहर पर्रीकार गव्हर्मेंट आयलो आनी तो कायदो एबॉलिश केलो आनी ताका लागून न्यू कायदो येयलो तो म्हणजे कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग आयले, मागीर कोर्टांतल्यान प्रूव्ह करपाचें आयले आनी 3 वर्सांचें लिमिटेशन आयलो, सनसेट क्लॉज आयलो. ताका लागून हांगासरले मुणकारान झगडले आनी तो कायदे विरोध करून तो कायदो फाटीं घेवपाक लायलो. तरी पण तातूंत चुकी दवरल्यात. ताका लागून आज आमकां शेतकऱ्यांक त्रास जाता. ज्या बाईन हो कायदो आमच्या सामान्य मनशा खातीर केल्लो, तो आमी वापरतालो, त्या BJP गव्हर्मेंट आमकां त्रासान घातलेले आसा. त्याच बरोबर आज आमी महिलांचो सन्मान म्हणटात, महिला सांगूंक सांगतात. ज्या महिलांक रिप्रेझेंटेशन मेळटो, ह्या सगळ्या प्रकारचे तांकां सगळ्या क्षेत्रांत रिप्रेझेंटेशन मेळचें, त्याच खातीर भाई कलपान जें बील हाडलें महिला रिजर्वेशन, तें पयलो बील हाडणारो भाई कलप आशिल्लो. अश्यो अनेक गोश्टी आसात ज्यो आमकां ल्हानश्यो गोश्टी आमकां जे 500 रुपया मेळटाले, आतां 1000 मेळटा, 2000 मेळटा. तेचें इम्प्लिमेंटेशन जें गोवा सरकारान जाल्लें तेचें तो पयलो मनीस आशिल्लो तो भाई कलप आशिल्लो. सो असो मनीस आमी चूज केल्लो आसा गोंयच्या इंडिया अलायन्सान की जो सगळ्यांचें आयकून घेणारो, सगळ्यां खातीर काम करणारो असो भाई कलप आसा, जेची जगांत जाका मान्यता, जगभर ताका लोक मानतात. भारताचे लोक तर ताका मानतात, पूण जगांकूच तेजी खात्री आशिल्लो मनीस. आमी आमकां तुमकां खासदार म्हणून कॅन्डिडेट आमी हेजे फुडें उबो केल्लो आसा. तर तुमकां म्हाजे हात जोडून विनवणी आसा, हेवटे न विचार करतात एक बरे मनशाक, सुशिक्षीत मनशाक, हुशार मनशाक आमी सगळे निवडून दिवयात आनी पार्लमेंटात धाडुया, जेणे करून आमचें गोंयचें भविश्य हें उज्वल जातलें. इतलें सांगून म्हजे 2 शब्द सोंपयता. सगळ्यांक देव बरें करूं. देव बरें करूं जल्मी सर. आता तुमच्या समोर येतले आपले विचार दवरपाक हल्दोनचे आमदार कालोस सर. रमाकांत कलप आमचो उमेदवार, विजय सरदेसाय म्हजो मित्र आनी म्हजो कलीग असेंब्लीन आमदार आनी गो फॉरवर्ड पार्टीचो अध्यक्ष.
एडवोकेट तिलवे म्हजो कलीग कृतदास कामत आनी सगळे म्हजे वांगडा बसून आसात म्हजे मोगाळ भावन भयणीनो हांव चड उलयचें ना कित्याक स्पिकर आसात थोडे सांगता तुमकां आमी आतां इलेक्शन पावल देखून आतां कॅन्डिडेट पळयले तुमी केन्ना मनान चिंततात तेन्ना आमी बेश्टेक आमचे हातीन तो पावर आसा तो आमी सोडून दिवपाचें न्ही तो पावर आमी बरो करून विचार केल्यार आमकां फायदो पडटलो रमाकांत खलाप पयलीं हांव विचारता तुमकां 25 वर्स जाले की श्रीपाद नायका आमी आनी तुमी निवडून हाडलो आनी पार्लिमेंटान धाडलो 25 वर्स म्हणलेले इतले टर्म जाले तुमी आतां तुमकां मोबायल आसा तुमकां टीव्ही आसा तुमी एक पाटी तेका उडयला की उबो रावला पार्लिमेंटान कितें उलयला आयकला गोंयचे पासत कसले हिशोब केंद्रीय सरकारा फुडें कितें मांडून गायला तुमी आयकला तो सद्या मंत्री आसा मंत्री आहा तेन्ना तुमी जाणात पावर आसा आनी खासदारा भाशेन न्ही मंत्री म्हणल्यार आनी पावर आसा पावर आहा तेन्ना हेजें असो जाता आनी आमचे प्रॉब्लेम आसा थिंगा आमचे हे रस्त्या पासत कांय न्ही कोण एक पाटी जाप केले एक उतोर गायले सॉर्ट आवट जाता कित्याक जायना सरकार तुमचो डबल इंजीन म्हणटात ट्रिपल इंजीन म्हणटात पूण इंजीन फेल जाली सगळे म्हणटात हांवूय म्हणटा श्रीपाद भाऊ बरो मनीस न्ही पळय बर मनशाक घरा दवरपाक आमकां जाय मनशाक धाडपाक कोण उलयतलो आमचे पासत गोंयचे पासत आनी गोंयची हिशोब कोण काडटलो तो आमकां जाय बरे मनशाक जेवणां आपोवपा जाता फेस्तां आपोवपा जाता इतलें दवरपाचें तिका आतां 25 वर्सां कांय केलें ना जाल्यार तुमचें डबल इंजीन झिरो जालें झिरो कित्याक कांय जालें ना आयज पळय तुमी हे रस्त्या पासत लोक झगडटात तुमी रस्त्यार येवपाक पडले आनी कितले पिटिशन घालून पासून ते आयकनात म्हाका याद येता फ्रेंच रेव्होल्युशन हिस्ट्रीन आसा तेन्ना एक मारी आंतोनेत म्हूण आशिल्ली ती राणी आशिल्ली लोक गेले दारार आनी तिणें सांगलोलें तांकां तुमकां उणो ना जाल्यार तुमके खायात असलें तें सरकार कॅर करनात पयल्यार बुलडोजर हाडूं सोदतात गोरान देवड म्हणून सोदतात आनी सांगतात ना ना फकत 25 मिटर म्हूण तूं जाणा हायवेचे 60 मिटर आसतात पयलीं घातले आनी मागीर दुसरे आनी निवडून आयल्यार मागीर तुमचे उरले ते मोडून घेतले आतां तो टायम तुमचो एकवट दाखोवपाक आनी दाखोवपाक की आम असले देंवचार नाकात कित्याक आमी आमचो एकवट आहा जाल्यार फूट कोणें घालूं जायना आनी एक आमचे हें आसा कोण सगळे एकठांय मागणी करतात देव आमचे बरोबर सदां आसता सो देखून हांव तुमकां मागता तुमी जाणात की काँग्रेस सरकार काँग्रेसाचे आमदार सद्दां लोकां वांगडा आसतात बारीक ते बारीक मनशां फुडें बारीक ते बारीक मनशाक घरा पावतात पूण हे लोक निवडून येता तेन्ना सगळे पिसोतात ते दुसरे बारोबर अच्छे दिन म्हणले आनी अच्छे दिन खूंय आसा अच्छे दिन कोणाचे जाले म्हूण तुमकां जाणात तुमी आजून झगडटा थिंगा अच्छे दिन येवपाक आमचे अच्छे दिन गोंय पासत कांय आयल ना हांव मादेचे आनी कांय उलयना कोर्सो हाडला तो आमी तेंय उलयना डबल ट्रॅकिंग कोण हाडलें तें हांव सांगपाक सोदना फकत हे आमचे लायफ लायन हिंगा दुसरो रस्तो आसा दुसरो रस्तो दुसरो वाट आहा हायवे करपाक आनी
तुमकां कोर्टां वचपा पडलें झगडपाक. सरकार असले लोक आयकना जाल्यार आनी आमकां झगडपा पडटा जाल्यार आनी कोर्टां वचपा पडल्यार हांव एक सांगता तुमकां, दारातून भायर उडोवपा जाय लोकांक आनी परत निवडून हाडपाचें. सो हांव तुमकां मागता, रमाकांत खलप आसा तो, तूं जाणा तुमी वळखत आसतले ताका, तो MGPचो आमदार आशिल्लो पळय. आनी MGP सिंबल तुमी जाणा शिव म्हणून. शिव आहा तो काळजाचो शिव केन्ना मरना. आनी हांव ल्हान आसतना हांव कोर्टान वयतालो मुगे बापायचे बरोबर. तेन्ना आमचे ज्युडिशियल कमिशनर कोर्ट म्हूण आशिल्लें, हायकोर्ट जाचनी पयलें. हांव वयता तेन्ना बरो उलयतालो, बरो आदोगासी पासून करतालो. केंद्रीय मंत्री जालो आनी केंद्रीय मंत्री जालो तेन्ना सगळे ज्यूज हांव जाणा हांव पासून वळखत वायट मनीस जाल्यार केन्ना उलयना. पण आयज पासून मनीस बरो ना. हांव देखून तुमकां मागता, हो आमकां जाय आमचो ताळो दिल्लीक पावपाक. आमकां जाय आमचे पासत कोण उबो रावपाक थिंगा, आमचे पासत झगडपाक, आनी तो कायदो जाणा. देखून हांव तुमकां मागता, चान्स दियात. तुमकां याद आसा ते परत याद करात आनी आमच्या रमाकांत खलप बाबाक निवडून हाडपाक सगळे एकठांय जावात, सगळ्यांक सांगात आनी म्हजी मागणी लीड दियात तुमची एरियान, तुमची कॉन्स्टिट्युएन्सी. देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. आता विजय सर तुमच्या फुडें येवच्या पयलीं आमच्या गांवच्या वतीन जे विचार आमी म्हाज्या मार्फत सांगपा खातीर तुमी दवरले ते हांव विचार तुमच्या समोर दवरतां. आयज जेन्ना तेजें एक वक्तव्य येयलें काल केन्ना तरी 5 वर्सांक केन्ना तेणें जाप उगडली ना जाल्यार पयर तो आमचेर उलयलो. ज्या मनशाक 5 वर्सां आतां 2 वर्सां आमी झगडटा तेन्ना म्हणटा तोंड धापून ओगीच आसलो हो. पूण आयज जेन्ना राजकारण येयलें तेन्ना खंय तरी हेजें तोंड उगडें जालें आनी खंय तरी नाका आसलेली हें आमच्या भोमकाराचेर तो उलयलो. तो म्हणटा कितें, ही जमीन 71 एक्वायर केल्ली आसा आनी जी जमनी आमी घेतलेली आहा तेकाच हे भोमकार झगडटा. तेन्ना 89 हो येयलो हांगासर BJP सरकार, BJP पार्टी 89 हांगा येयली आनी आमी वास्तव्य करून हांगा केन्ना पोर्तुगेज टायमारसून आसा, आमच्या आजे पणजे पोर्तुगेज टायमारसून आसा. पूण हो आतां 25 वर्सां जाली हे MP म्हणून हांगच्यान तो गोंयच्यान रिप्रेझेंटेट करता आनी तो सांगता आमकां 71 ह्यो जमनी ऑलरेडी आमी ताब्यान घेतलेल्यो आसा आनी तेका हे भोमकार आयज खंय तरी झगडटा. म्हाका एका सांगपाचें आसा, जे तुजें वक्तव्य आसा पळय हे न्हू, हे खंय तरी हे गोंयच्या लोकांक हे भोमकारांक सोडून दी. हे भोमच्या लोकांक आनी हे गोंयच्या लोकांक खंय तरी तुमी गुलाम दवरलेले आसा आनी ही मुणकारांची हत्या आसा. आयज हे दाखोवन दिल्लें आसा तुवें, हो सरकार जो तुमचो आसा तो लोकांचो ना, हे भाडकारांचो आसा. कित्याक तूं जें आयज वक्तव्य केलां तें तूं सांगता ही जमनी ज्यो आसा पळय, कित्याक हे जमनीचेर आमी रावता भोमकार आनी तूं सांगता ते ऑलरेडी आमी पयशे घेतलेले आसा. पयशे एकट्याचे कोणाचे थंयच्यान गेल्ले ना, कोणे घेतलेले आसा हांगा. ताका हांव हे नागजरकाराच्या स्थळान रावन सांगता, ह्या भोमकारांनी हे देवाक भिवन सांगता, आख्या गोंया समोर तुवें जे प्रश्न मांडला भोमकारांनी सगळे पयशे घेतलेले आसा म्हणून, तेन्ना हे देवा मुखार आनी सगळ्याच्या समक्ष हांव सांगता, ह्या भोमकारांक आयज पर्यंत एक दमडी बसून मेळिल्ली ना. आनी जे तो भाश्य करता पळय हो BJP सरकार खंय तरी ह्या लोकांचे जमनी काडून जे कश्ट करता सगळे जेंचे घरां ह्या पोर्तुगेज टायमारसून ह्या जमनीर आसा ती भाटां काडून खंय तरी ह्या भाडकार लोकांक दिवपाचें हें षडयंत्र आसा. आमी तुका बरें बरें म्हणटाले, आयज तुवें बरो काय वायट तें दाखोवन दिलें एका शब्दान. जेन्ना तूं तें वक्तव्य केल्लें तेन्ना विचार करचो आसलो. 2010 तुमचो सरकार जेन्ना आमच्या बरो हांगा नासतालो, तो रस्तो प्लान केलो काँग्रेसीन, त्या टायमार तुमीच हांगा बायपास काडून दिलो, तो तरी तुका याद आसा काय ना. 2010 10 तारखेच्या फेब्रुवारीचो
पेपर काढून पळय श्रीपाद भाऊ 10 तारखेचो फेब्रुवारीचो 10 तारखेचो पेपर काढून पळय आणि तुझो स्टेटमेंट पळय आणि मागीर उलय. तुवें विचार करून उलोवंक जाय आसलो. ते सगळ्यो गोष्टी असो कित्याक तुमी ही सगळी गोष्टी फोटींगपणात केल्ली आसा. आमचे कडेन फोटींगपणांनी हो गांव नश्ट करपाची तुमी तयारी केल्ली आसा हें सगळें आमकां खबर आसा. कित्याक तूं 5 वर्सां जालीं 25 वर्सां सोडूनच दी. हे 5 वर्सांक एक पावल बसून तुवें ह्या बोमा गांवांत मारलें ना जाल्यार तुजे कडेन आस आनी कितें दवरतले आमी. आयज जर तूं सांगता भोमचे सगळो लोक आपल्या बरो आसा जाल्यार म्हाका लज दिसता. जे गांवांत तुवें 5 वर्सांक एकूय दीस पांयांत दवरलो ना आनी हे लोक तूं सांगता तुज्या बरो आसतले हे कशें आसतले हांव तुका सांगूंक शकना. पंचायत जर तुज्या बरो आसा ह्या पंचायतीन केन्ना तुवें पांयांत दवरलो ना जाल्यार ही पंचायत तुज्या बरो आसा म्हणून सांगपाक तुका लज दिसोंक जाय. कित्याक ह्या पंचायतीन आनी ह्या गांवांत तुवें 5 वर्सां एकूय दीस पांय दवरलो ना. हेजें उत्तर तुका दिवचें पडटलें आनी तुका हांगा ह्या लोकां समोर येवन सांगचें पडटलें ह्या लोकांनी कोणे कोणे पयशे खाल्ल्या आनी तुका खंयची खंयची घरां कातरून उडोवपाची आहा जी ऑलरेडी तुमी घेतलेली आहा. नाका आसतली हें उलोवं नाका. आयज तूं आख्ख्या गोंयांत लोकांच्या नदरेंत गेल्लो आसा. कित्याक मुणकाराचो तूं एक दुस्मान जाल्लो आसा. कित्याक आयज ते भोमान दाखोवन दिले हे मुणकाराच्यो जमनी काडून तूं खंय तरी भाटकाराच्या घशांत घालूंक सोदता. हे तुजे जे उत्तरां आहा पळय तेजेर स्पश्ट कळटा. आयज भाई सराक हाजे कडेन एक विनंती आहा. आयज जर तुवें म्हटलें आमी राजकारण केलें म्हणून ह्या रस्त्याचें जाल्यार तुका हांव सांगूंक सोदतां जेन्ना हे लोक जेन्ना तळमळटाले रस्त्यार 2 वर्सां जालीं तेन्ना राजकारण आसलें. जेन्ना ह्या लोकांक कोणूच नासलो आमदारूय ना तो MP ना त्या टायमार आमकां विजय सरदेसाय बाब धांवन येयलो. उपकार कोणाचे आठोवचे आमी. तो देव कसो धांवन येयलो आमकां. एसएमसीन तेणें रेस केलो आमचो प्रश्न तितलेच आमकां पुरो. दिल्ली पर्यंत पावलो. तो केंद्रीय मंत्री असताना गडकरी सरा कडेन तुजे कडेन एक शब्द काडूंक जालो ना जाल्यार विजय सरदेसाय आमच्या खातीर दिल्लीक पावलो. गडकरी सरा कडेन पावलो. तेणें आमचो विशय मांडलो. खंय तरी एक आमच्या खातीर एक आस दाखयली. तेजे मोठे उपकारी आसा. आनी तूं सांगता आमकां आमी राजकारण करता म्हणून लज दिसोंक जाय तुका. तुज्या पांयांत झरयले आमी. तुज्या दारांत 1-1.5 वर्स पांयांत झरयले आमी. तुवें आश्वासनां दिली. तुका ताक ना जाल्यार आमचे कितें आसा बाबा ते कितें केलां ते गांवांत येवन तुका पळोवपाचें आमी पांये पडले जाल्यार पसून येवपाचें तुजे कडेन ताक ना जाली. तूं सांगूं जाल्यार आमचें राजकारण तुमी राजकारणां करता. आमकां राजकारण आयजूय तुका सांगता आमकां राजकारण करपाचें ना. आयज जेन्ना झगडटा आमकां दिसोन येयलें आज जी फोटींगपणां आमचे कडेन चालू आसा प्रत्येक गोंयकार आयज रडटा म्हणून आमकां कळोन चुकलें. आयज आमी जे आसतले ते राजकारणा खातीर आसचे ना हें हांव सांगूंक सोदतां. ह्या स्थळांत भाई सराकूय आमी सांगूंक सोदता काल्लो सर विजय सर आमी आसतले गोंय राखपा खातीर. आमी आमचे भोम राखपा खातीर उबे रावंक ना. आमकां जाय आमचें गोंय. जशें आमी 10-12 वर्सां ह्या गोंयांत जशें आमी जगताले तशें आमी दीस काडले ह्या गोंयांत. दिसता काय ना तुमकां आमची भुरगीं फाल्यां जगची म्हणून. येणारे दीस आसा ते आमकां बरे येवचे. जे जाग्यार आयज हेणी आमकां ह्या 12 वर्सांक पावयल्या हेजे 12 वर्सां फुडें हे व्हरून आमकां आमच्या भुरग्यांक खंय मारून उडयतले ही चिंता आसा काय ना तुमकां. हें राजकारण करूंक आयज उबी आसा आमी. आयज आमकां सांगपाचें आसा जे आमच्या गोंया खातीर झडटले जे आमच्या खातीर उबे रावतले नाल्यार राजकारण केलें आनी खंय तरी घरा गेले हें आमकां चलचें ना. बरोबर आसा. फाल्यां 7 तारखेक राजकारण सोंपतले आमी रस्त्यार नासतले तेन्ना त्या टायमार आमच्या बरोबर जे आसतले तेंच्या फाटल्यान आमी आसतले आनी हे गोंय राखोवंक जे आसा तेंच्या फाटल्यान आमी आसतले. आतां तुमच्या समोर येता आमचो टायगर गोंयचो विजय बाब सरदेसाय.